In a perplexing twist, the Chapolin Dam has reached its capacity and overflowed, while residents of Kangonkar continues to face severe water shortage during the scorching summer months. The community is now demanding immediate action from the authorities to make the Ghavenam Dam operational and alleviate their persistent water woes. आज आसात आमी चापोली डॅमाचेर गेल्ल्या मे म्हयन्यान उदकाची पातळी जी आसा ती सामकी सकयल गेल्ली आनी लोकांक उदक पावतले काय ना असो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो। त्यानंतर रोखडेच पावसान सुरवात केली आनी पावसान सुरवात करून 1.5 म्हयने जातली आसा हे डॅम ओवरफ्लो जावन व्हांवपाक लागले। खरें म्हणटा जाल्यार आतां जे ओवरफ्लो जावन उदक व्हांवन वता तें वेस्ट जाता, कारण हे सगळें आतां समुद्रान वतलें। ताका लागून आनी खंय तरी डॅम ल्हानशी बांदपाक मेळटा जाल्यार खूब बांदपाची गरज आसा, कारण काणकोणाक एप्रील आनी मे म्हयन्याक उदकाची शॉर्टेज जाता, खूब लोकांक लिमिटेड उदक मेळटा। आमचे कडेन भरपूर उदक आसा, पूण हे उदक आतां डॅम फूल जालें की वेस्ट जाता आनी सगळे दर्यान गेल्ल्या कारणान लोकांनी एक तरेन नाराजी व्यक्त केल्या, कारण बाकी कडेन खंय तरी डॅम जर बांदत जाल्यार बरी जातली म्हूण। त्याच पर गावडे डॅम आसा आमचें, तें गावडे बी ओवरफ्लो जाल्लें आसा, पूण गावडे डॅम बांदून इतले पयशे घालून आमकां ताजो यूज ना, कारण ताजें उदक जें आसा तें आयज म्हळ्यार लोकांक सप्लाय जाय नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी खेद व्यक्त केला। कारण आयज सरकार म्हणटा हर घर नल आनी हर घर जल म्हूण, पूण ही जर सुविधा आसा ती आमकां आसून मेळना। खरें म्हणटा जाल्यार आयज गोंयान भरपूर पावस पडटा, पण 45 दिसांकूच डॅम फूल जाली आनी जवळ जवळ 45 दीस पावस उरला। हो जर उदक खंय जर स्टोर करून दवरत जाल्यार आमकां उदकाक लागून लोकां कडेन भीक मागपाची गरज ना, लोकांक रिक्वेस्ट करपाची गरज ना, पूण सरकारान खंय तरी हाजेर विचार करचो आनी खंय तरी उदक सांठोवपाक मेळटा। आनी जे दोंगर आसा ती दोंगराचेर जर बारीक बारीक तळी अशी मारत जाल्यार उदक सांठोवन दवरून ते मागीर ऑटोमॅटीक बांयक झरी येवन लोकांचो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकता। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।